urzuluita Dacera soles mogace Orsola nus vor sorgito Am so Deu am ce fac uita Some stang la ghia puita Apna ce bodi somoita Orsola nus vor sorgito Am so Deu am ce fac uita Some stang la ghia puita Apna ce bodi somoita बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. भाव भयणीनो आयज 25वो आयतार साद्या काळाचो 25th संडे आनी खरेंचपणी आयचे शुभ वर्तमांत देवाची मोगाळाय देवाच्या काळजाची उचाडाय कितलो देव बरो हें आमकां दाखयता आनी आमच्या लागीं एकामेकाला मागता ताची देख घेवंक आनी आमी एकामेका थंय भलेपणान उदारपणान सदांच आमी चलोवंक आनी जिवंक तरेच देणें एकामेका फावो जावच्याक खरेंचपणी आमी सान मागुया. तेच बरें आयज कोण आपलो वाडदीस मनयता काजारा दीस मनयता तांचोय उगडास करुया. दुयेंत आहा तांच्या एकेकल्या पासत आनी दुयेंतीचो परामर्श कोत्तेल्या पासत मागुया. एकामेका पासून मागून आमी सान बरे भाशेन म्हणटा घेवया. काळजांतान दूख दोत्तल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कर. आमचे खातीर विनोती करूच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्या काकूत कर. सोरपोद विदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससणीच्या जिविताक पावूंक आमेन. देवाक महिमा आर्गां दिवया सगल्या बरेपणा पासत म्हणया बराबर. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या बाबा पवित्र मुर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्या आज्ञा पाडून ससनाच्या जिविताक पावूंक आमकां सगल्यांक फावो तूं कर हें आमी मागता. आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवेन पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सर्वेस्पराशीन परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशीन येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. जितलें मोडप पृथ्वीर परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजी चिंतना
तुमच्या चितना परस उंच. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. आनी एक फावट म्हणया. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबो नासतना तुज्या नांवाची स्तुती कोत्ता. सर्वेस्पर कितलो थर आनी वंदिवंत ताचे तोरायेचो ठाव घेवंक नेजो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. सर्वेस्पर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सटकोन चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोसणांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगल्या बोडान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जियोन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाठांनी हांव वडोन वेतां. एके वाटेन वेगळी हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशीन आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव अजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूच्या शेवट मना प्रमाणें जियेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेश्वरा. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचेय सगळे आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभोड तोमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक येवपार सांगली. सर्गीचें राज अशें. एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकांच्या मोड्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक एक दिनार फारीक करूंक वावरड्यां लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोड्यान धाडलें. सुमार 9 वाजता भायर सरून थिंगट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखलें आनी म्हणलें, तुमी म्हज्या मोड्यान वचात, हांव तुमकां फावो तें दितां. ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें.
सुमार 5 वाजता आनी एक पावटी भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टेच उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळो. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेंच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मोड्यान वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुगदोमाक म्हणलें, वावराड्यांक आपय आनी निमाणें तान सुरू करून पयल्यांक पर्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागले ते आयले. जोणेकल्याक 1 दिनार मेवलो. पयले आयले लागीं सरून आपणाक उदीक मेवतलें म्हूण समजलें, पूण तांकांय जोणेकल्याक 1 दिनार मेवलो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर काम केलां, तरी आख्खे दिसाचो भार न्हुनेत घेतल्या आमकां आनी तांकां तो एकेच तरेन लेखली. पूण तांतले एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हज्या लागीं कबलात केली की ना? तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशेंच ह्या निमाण्यांकूय दिवंक म्हाका खुशी, तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो. वो हांव बरो म्हूण तुजो दोडो फुटलो. हेच बरी. निमाणी ती पयलीं जातलीं आनी पयलीं ती निमाणी जातलीं. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान येवपार आमकां चड म्हत्वाचें. तें कितें आमी आयकलां घडलां तें इज्रायेलान घडटालें. तांचो दिसवडो सुरू जातालो सकाळीं 6 काबार जातालो सांजे 6 12 वरां 6 ते 6. हांवें आयकल्या खबर एका भाटकाराची, जाच्या लागीं एक मोडो, दाकांचो मोडो. त्या गांवांत चडशी पीक दाकू आनी गंव. जेन्ना ते दाकू पिकतोच गंव पिकतोच काम करूंक जायत्या मानायांची गरज आसलेली. तो भाटकार जेन्ना ताचे दाकू पिकले, ते दाकाच्या मोड्यान काम करून ताका मानाय जाय आसलेले. सकाळीं फुडें भायर सरलो 6 वरांचेर आनी अमक्या नाक्यार, जशे पळय आमच्या गोंयांत आसता अमके नाके आसात जे सुवातेर वावराडी कामदार रावतात, कोणी कामाक वतलो काय म्हूण. त्या नाक्याचेर तो गेलो. ताका थंय थोडे वावराडी मेवले. तांचे लागीं तांणी कबलात केली. आमी बरे भशेन आयकलां. कॉन्ट्रॅक्ट केलो. ताका सांगलें, म्हज्या दाका मोड्यान कामाक वसात, हांव तुमकां दिसवडो कॉन्ट्रॅक्ट करता. दिसवडो तांचो 1 दिनार. तांच्या लागीं कॉन्ट्रॅक्ट करता आनी तांकां आपल्या मोड्या व्हरोन पावयता. उपरांत 9 वरांचेर परतून तो येता. ताका आनी मनीस जाय आशिल्ले. परतून ते सुवातेर येतोच आनी थोडे जाण ताका बेकार मेवतात. तांकांय तो विचारता, हांगा कित्याक रावल्यात, कित्याक आमकां कोणें कामाक व्हरोंक ना. तांकांय तो सांगता, म्हज्या मोड्यान तुमी वसात, कॉन्ट्रॅक्ट करूंक ना, तुमकां 1 दिनार दितलो सांगोंक ना, फावो ते परी हांव तुमकां फारीक करतलो. तांकांय तो मोड्यान वता. उपरांत 12 वरांचेर आनी एक पावटी येता. ताका आनीक मनीस जाय आशिल्ले. 12 वरांचेर येयले उपरांत तशेंच त्या मनशा लागीं तो कॉन्ट्रॅक्ट करिना, पूण तांकांय तो सांगता, हांव फावो तें तुमकां फारीक करतलो. तांकांय मोड्यान वता. शेकी सांजे 5 वरांचेर, निमाणे 5 वरांचेर येता आनी थंय कोण आसलेले तांकांय तो आपल्या मोड्यान धाडटा, सांगून तुमकां हांव फारीक करतलो फावो ते परी. 6 वरांचेर दिसवडो बंद. काम बंद 6 वरांचेर. काम बंद जाल्या उपरांत तो आपल्या मुगदमाक मॅनेजराक सांगता, सगल्यांक फारीक कर दिसवडो, सुरू करून निमाण्यांक.
निमाणे येयले 5 वरांचेर एकूच वर काम केलां. सकाळीं येयले 6 वरांचेर 12 वरां काम केल्या. म्हणटच मॅनेजर आपणाचे मेजार बसता आनी निमाणी 5 येयलेल्यांक पळयता आनी तांकां तांचो दिसवडो 1 दिनार फारीक करता. ते हॅपी. एकूच वर काम करून 1 दिनार मेळलो जायते खुशाल जाता. मे बी दोनया वचोन देव बरें करून हें आनी तें सांगता. सगल्यांक 1 दिनार मेळलो. पूण पयलीं आयलेले जांचे लागीं कोंत्रात केलोलो ताणें 1 दिनाराक कोंत्रात केलो. ते कडेक रावताले हांकां तर 1 वराक 1 दिनार, आमकां 5 तरी दिनार मेळटले म्हूण. पूण ना, तांकां 1 दिनार मेळलो. आनी ते पयले येयलेले उलोवंक लागले, शीण करूंक लागले, तांचे दोनयाचेर जायते आड उलोवंक लागले. ताणें 1 वर काम केलां, तांकां 1 दिनार. आमी सकाळीं सावन 12 वरां काम केलें, आमकां 1 दिनार. कसलो तूं? आनी ते दोनी तांकां एकल्याक विचारता, आमी तुमच्या ओनीत केल्या, ओनी केल्या. म्हज्या लागीं तुमी कोंत्रात केलोलो 1 दिनार घेवंक. हो 1 दिनार तुमी घेयात तुमचो आनी वसात. तुमकां दिलां तशेंच ताका दिवंक म्हाका खुशी. आय वॉन्ट टू गिव देम द सेम थींग. म्हज्यान दिवंक जायना. तांकां 1 दिनार दिलां म्हूण तुमकां कित्याक नसाय? कित्याक तुमचे दोळे फुटले? अशें म्हणून दोनी तांकां सांगता. हे वेपारींनी जेजू आमकां सांगता आमचो सर्गींचो बाप हे भाशेन आमकां तो आपली देणी वांट्टा, उदारपणान वांट्टा, जायती देणी वांट्टा. आमकां फाव म्हण न्हू, पूण आपणाच्या मोगान मॅग्नेनिमिटी तो व्हडले काळजाचो देखून जायत्यांक खूब देणी दिता. तूंच ऋषिकोण आयचे वेपार आमकां सांगता आमी आमचे मदें नसायेचे मनीस. आमी पडोवन दुसऱ्याक उमकें सुबेज दिलां, उमकें बरें दिलां, दुसरो कडेक उमको बरे भाशेन वाजयता, बरो हेवता, बरो उलयता, कितें करता, आमी नाटकायेन भरता, आमी कुसकेपणान भरता, आमी एकामेकाची नसाय धरता. आयज ह्या शुभ वर्तमानान 2 वस्तू आमकां शिकयता. जेजू आमकां सांगता सर्गींचो बाप दयाळ, दयाळपणान तुमकां जायती देणी दिल्या, उपकार जायात ताका. बी थँकफूल टू हिम. हे देण्यांचो बरो फायदो काड. दुसऱ्यांकूय देणी दिल्यान घोडेक तुमचे बरो सुबेज दिल्या जायत. नाटकायेन भोंवनाकात, दुसऱ्यांक कुसकेपणान भोंवनाकात. दुसऱ्यांच्या देण्यांनी तुमी खुशाल जायात. देवान तुमकांय दिलां, तांकांय दिलां, घोडे सुबेज दिलां जायत, खुशाल जायात. आनी हे भाशेन खुशालकायेन जी आसात सगळे तुमी मे बी सगळे वाडो सगळे खुशाल आसतलो. म्हणटच 2 वस्तू आयज मनान घेवन घरा या. देव आमचे सगळे उदार, आमी उदार जावया, एकामेकाच्या बरेपणान सदांच चलूंक आमी आदार मागुया. आतां आमचो भोवाट उतारून अदीक घट कर म्हूण देवा लागीं मागुया. सतमंता देवा, सर्वपदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता एकल्या स्वता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो. आंकवार मरयेंतल्यान जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयंतान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमीन. भाव भयणीनो, आमकां संवसारांत जियेतना घोडेक जायत्यो गरजो आसात. विस्वासान सर्गीच्या बापा मुखार ह्या आमच्यो गरजो आमी उबारुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिविताच्या देगींतल्यान देवाच्या राजाचें बी मनशांच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितांत भोंवूंक तांकां जेजूचो मोग चाखूंक दिवंक पावल्या प्रमाण बापा लागीं विस्वासान मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा.
आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निज स्वार्थी सेवे वरवीं आपले परजेच्या बऱ्या खातीर पोट तिडकीन एकवठान आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगल्यांक शिपडावन तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सगल्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी भोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चलत्या जिवितान संवसाराच्या बुलावण्यांक फाट करून देवाचे आसणे आपल्या शेजाऱ्यांक सवें अणभवूंक आनी तांची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावंक फुडें सरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बापा मोगाडा, तुजेच पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेंत थोडी मागणी तुजे मुखार आमी घाल्यात. आमच्या काळजान मनान आनी जायतें मागचें आसा. कितें आमकां बऱ्याक पडटा तें फावो कर. अदे करून तुवें आमकां दिलेल्या गुणांचो बरो फायदो आमी काडूंक सरान दुसऱ्या थंय बरे भशेन जिवंक एकेल्याक आमकां आदार तुजो दी. हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. Jadniku nosomor pita, amshimo nosomor puya, atmiku no doyar puta, kansa amshi doyar kurya, jadnik takaros petulga. Chin betoya Krista rogonto bundita Bio kami adi sauya Surgin shamon toyar satle Buktan marung lagi sorya Rogotti morsatle Amcha atnyak dadus kurya म्हजे भाव भयणीनो, की आमचें बलिदान सरपोद विदा देव बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावांक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे परजीजीन जेणी प्रोत्साहन जावन मानून घे. ती बदलून चेडूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तुवें घडोवन दितलो म्हूण बाबार्थान आमी सोत मानता. त्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळोचो कर म्हूण तुज्या लागीं मागता. तेच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमचे कार्ड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोत विदारान ससणीचे देवा, सरकारेन सोरतान जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मन्ना वरवीं सोडयलें आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेत सांग जिवीत सासणाचें. आपल्या भुमीवर स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडल्या आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतर आमी सगलीं स्तुती तुजी म्हणटा.
परतो सुदानी संसार बोला तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका जोयसो सर्वेस्पराची नावी येता दासोत उत्सर्गी तुका जोयसो बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक बेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समोर तुमची तेच बरें जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात मनांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें हें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेलच्या तुमचे हे प्रसाद आनी सगळ्याच मनशां प्रसाद ते वारोवतले हें म्हज्या उगडसाक करात भावार्थाचा घट पर घटुया सुम्या जेसू आमी ओंडो खाता आनी एकालशीतले पियेता इतले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगटा बाबा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेरीची कुडा रागो शेवतेल्या आमकां समेज सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विश्वास पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवंस दवरून मेल्या ते आमच्या सगल्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेज सांग तुजें पोरजोरीत मुखामोल पडूंक फावो कर आमा समेज तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिये देवाच्या माये संगती बेगीन धरप नुतान सोर काडी तुका मानवला तूं सगळे भक्त बरोबर ससनच्या सुखान आमकां वांटो दी थंयचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तेज जेजू वरवीं तेज जेजू सांगता तेज जेजू थंय पवित्र आत्मेचे एकपणान सरपोद विदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनेच्या ससनांक आमेन बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया आमच्या एकेल्या सवें जायतो दोयाळ मोगाड तोड तोता आनी आमकां एकेल्या जायती देणी दिल्या ताजी आमी देख घेवया आनी आमी दुसऱ्या सवें सदांच मोगाळ दोयाळ जावंक एकेल्याक आदार दी म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली तूं आमकां निवार दया करून जिवितान आमकां स्वस्थाय दी सर्गींच्या सुखा आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशान आमी वतरेकता तर आमकां चोदार काकुतीन सरपात घातली सुटय सुराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक जेजू क्रिस्ता तुवेंशे धर्म दितांक म्हणलें
तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच ताका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय ससण्याच्या ससनांक सुमयाची शांती सरांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमची. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू खरो देवाचो पूत. आमचो सर्गींचो बापूय आमच्या एकेल्या थंय उदार मोगाळ दोयार वटता. थंय आमी देख घेवन आनी आमी एकामेका थंय सदांच दोयार मोगाळ जावन हो जेजू आमकां आपोवणें दिता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आयज आमकां आपयल्या. सगळे आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो न्हय पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu boria golia, Jesu swadik bolia, sorgitam tu deula, sodom magailoi, Jesu boria golia, Jesu swadik bolia, sorgitam tu deula, sodom magailoi. Audisheli, Duka, Sukongeli, Dushitai Vormaka, Boisoru, Sornaga. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. प्रार्थना. सर्गींच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तो आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्या सोगतायेक लागून पोत्तून पोत्तून आमी पडटा पळय तेन्ना ह्याच बळान तो आमकां दुयेन उबार आनी सांबाळ. असो हे पवित्र जेवणान आमकां मेवता सोडणेचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी सदांच बगीचो आनी दाखोवन सोकर. हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. स्वर्गोद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा
आशिर्वाद तुमचेर घालूं आमेन. वचात सर्गींचो बाप तुमचे ताई खूब दयाळ तुमी एकामेका ताई दयाळ जावंक वावरात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार. Soy hawasa, soy haboda, soy varkuta, soy uloita, soy avetuka purgoto, soy priti tushina varu, sorvespora deva, deva mocha, kulpeso adadiu, adadiu, tu sodor porgot nar kormaka, tu sodor